सरस्वती मातेच्या कृपाशीर्वादानेच आज आमच्यासाठी कित्येक वर्षांची आमची इच्छा अशी पूर्ण झालेली आहे. तर सर्वप्रथम मी सरांना विनंती करते की ते असं कसं व्हावं. आज आमच्या शाळेत आमच्याबरोबर बस ना टीचर चाललं. आज आमच्या शाळेत आमच्याबरोबर सांत आंद्रे मतदारसंघाचे MLA श्री विरेश बोरकर सर उपस्थित आहे आणि त्याचबरोबर आमच्या शिक्षिका शायना पवार आणि आमचे PTA चेअरमन श्री गिरीश गावस, तसेच आमचे आज काही कारणास्तव आमचे चेअरमन उपस्थित नाही पण त्यांचे मिस्टर इथे उपस्थित आहे श्री उमाकांत गावस. तर या सर्वांचे मी आमच्या आजच्या या कार्यक्रमात स्वागत करते. सर्वप्रथम मी चरण याला विनंती करते की त्याने एक पुष्पगुच्छ देऊन सरांचे स्वागत करावे. एक चेअर होतं होतानाशी लागते ती सर आम्ही बांधून घातल्या अशा फुल बांधपाक घातल्या आपली. तर त्याचप्रमाणे इथे उपस्थित सर्व मान्यवरांचे स्वागत करण्यासाठी मी चरण याला विनंती करते. थँक्यू सर. तर मला सांगायला अत्यंत आनंद होत आहे की सरांनी आमच्या शाळेसाठी असं खूप काही केलेलं आहे, पण सर्वात चांगली गोष्ट आमच्यासाठी आत्ताच्या घडीला जी आहे ती सरांनी आमच्यासाठी छान अशी गोष्ट आणलेली आहे आमच्या शाळेतील मुलांसाठी. तर त्यासाठी मी सरांची खूप धन्यवाद करते त्यांना. आणि त्याचप्रमाणे मी सरांना विनंती करते की त्यांनी मार्गदर्शन करावे. श्री देवी सरस्वतीक नमन करून आयज सरस्वतीच्या पुजनाच्या निमतान आम्ही सुल्लाबाट प्रायमरी स्कूल ह्या स्कूल खूप जवळचे आमचे आणि आक्षी आणि सुल्लाबाट ह्या परिसरांत जितले आमचे भुरगे हांगा शिकता ते आयज हांगा आमकां माणकुलीचे भुरगे दिसून येता. आनी एक उमेदीची गजाल ती म्हणजे आयज सरस्वतीच्या निमतान तुमकां जे आमी तुमच्यांनी मागलेले म्हणल्यार तुमी सांगलेले की आमकां जो स्पीकर जाय जावं लॅपटॉप जाय डेस्कटॉप जाय प्रिंटर जाय हेजे आयज आमी तुमकां डिस्ट्रिब्युशन करतले. आमच्या कडेन आयज उपस्थित आमचे जे कॉन्ट्रॅक्टर आसात ते आसा आनंद हेगडे बाब आसा,
तशेंच उमाकांत गांवस जेंची मिसीस उर्मी गांवस ही सद्याक मॅनेजमेंट कमिटीची चेअरमॅन आसा. तशेंच एक्स PTA जे अध्यक्ष आसले ते म्हणजे गिरीश गांवस जे खूब वावुरता ह्या गांवा खातीर, ह्या वाड्या खातीर. तशें आमची टिचर पवार, आमचे जल्मी कुतू बेतकेकर, तशें आमची हेडमास्ट्रेस श्रेया तालकर जिणेन खुबशें काम ह्या परिसरांत आनी ह्या प्रायमरी स्कुलाक केल्लें आसा भुरग्यांक शिकोवपाचें आनी तांकां फुडें व्हरपाक लागून. तशेंच बाकीचे टिचर्स, तशेंच जे नॉन टिचींग स्टाफ आसा, आमचे पेरंट्स जे हांगा सगळे जमल्या. कित्याक एक उमेद आमी पळयता की जेन्ना आमी सुर्लाबाट शाळेचे कितेंय कार्यक्रमाक येता तेन्ना सगळे पेरंट्स एकठांय जाता आनी ते एकजुटान हांगा कितेंय आसा जाल्यार ते करता. आनी सगळे आमचे भुरगे हांकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. आमी पळयता की गोंयभरान कामां ही खूब करपाची गरज आसा आनी आमी काम करता. पण शिक्षणीक क्षेत्रांत जेन्ना भुरग्यांक कशे भशेन आमकां फुडें व्हरपाक जाय आनी तांकां कितेंय फेसिलिटी दिवपाक जाय त्या हितून आमी पयलो जो स्तंभ म्हणटा ते एड्युकेशन. आनी एड्युकेशन जेन्ना फुडें वयतले तेन्नाच खंय ना खंय भुरगे फुडें सरतले, ते एक बऱ्या पावंड्याचेर पावतले. आनी तेजोच एक धोरण म्हणून जे आमकां PTA कमिटी कडल्यान जावं आमच्या टिचरींग कडल्यान आमकां केन्ना केन्ना उलो मारतात, केन्ना केन्ना कितेंय सांगता, आमी ते खूब मनान घेता आनी काळजान घेता. कित्याक ती कशे भशेन तें काम जाल्लें जाय, आमकां कशे भशेन तें काम चालीक लागलेलें जाय. आमी केन्नाय आश्वासन दिवन ती आश्वासन दिवन फोटिंगपणां जावपाक जायना. आनी तेकाच लागून त्या धोरणान जेन्ना आमच्या फुड्यान PTA कमिटी येयली आनी PTA कमिटीन आमकां सांगलें की आमकां ह्या प्रायमरी स्कुलाक आमकां स्पिकराची गरज आसा, कित्याक आमकां स्पिकर भाड्याचे हाडचे पडटा, प्रत्येक वेळ आमकां पेड करचें पडटा. तेन्ना आमी तांकां सांगलें की हांव कशे भशेन हें तुमचें काम जें आसा तें करून काडटलो. तशेंच दुसरें जे हें आसलें डिमांड आसलो, रिक्वेस्ट आसली ती म्हणजे स्टुडंटांक लागून एक सिस्टम, डॅस्कटॉप सिस्टम. तो सिस्टमूय जो भुरग्यांक आयज तुमी पळयता की एडवान्स टॅक्नोलॉजी येत चल्लेले आसा आनी प्रायमरीच्यान आमकां मातशें तरी कंप्युटराचे बेजीक समज कळले जाल्यार यूज कसो करपाक तें कळलें जाल्यार फुडले आमच्या गांवगिऱ्या वाठारांतल्या भुरग्यांक फुडें जेन्ना शिकता शिक्षणीक क्षेत्रांत तें खूब गरजेचें आनी खूब बरें पडटलें. ताका लागून आमी तो सिस्टमूय हें केल्लो आसा, दिल्लो आसा. तसोच आमी प्रिंटराचोय एक डिमांड आसलो, प्रिंट करून हांगा कितें फेसिलिटीज लागता भुरग्यांक लागून कितें प्रिंट करपाक आनी एडवान्स हितून आमी कितें प्रिंट करपाक, ताका लागून आमी बऱ्या पैकी प्रिंटर दिल्लो आसा. हे टोटल जो हेजो वर्क ऑर्डर आसा, टोटल अमावंट आसा तो 4,13,000 म्हणल्यार इतले आमी कित्याक लागून घडयता, कित्याक हे भुरग्यांक लागून भुरग्यांक बरी फ्युचर मेळचें. आयज कितलेशे भुरगे ह्या प्रायमरी स्कुलान शिकोन गेल्ले आसतले आनी आतां फुडें शिकतले, तांकां तेंचो कनेक्ट जो आसा ह्या प्रायमरी स्कुला कडेन आसा, तांच्या टिचरी कडेन आसा, आपल्या पेरंट्सां कडेन आसता आनी तो कनेक्ट आमकां खंय ना वाडोवपाक जाय. हांव मागता आमचे बाकीचे जे भुरगे पयलू शिकोन गेल्ले तांकांय मागता की आमी कशे हातभार लावंक शकता, कशे भुरग्यांक फुडें व्हरपाक शकता. ही आमची मोरल रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा आनी ती मोरल रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवनूच आमी फुडें वचपाक जाय. आमी पळयता की हे जे स्कूल आसा, हे प्रायमरी स्कूल, हे ऑलरेडी आमी एक मॉडल स्कूल म्हणून बांदपाक लागून ऑलरेडी आमचो जो प्रोसेस आसा तो चालू जाल्लो आसा. इस्टिमेट कंप्लीट जाला. आतां फुडलो प्रोसेस जो आसा तो जातलो आनी हे जे स्कूल आसा एक बरे पैकी सानंद्रे मतदारसंघात तशेंच गोंयान एक बरे पैकी स्कूल, एका 2 मजलीचे जे स्कूल आसा त्या पद्दतीन आमी हे स्कूल ऑलरेडी आमी TCPचो अप्रुवल एका घेतलेलो आसा FAR लागून आनी बाकीचे जे प्रोसिजर आसा तो प्रोसिजर केल्लो आसा. आनी फुडलो म्हणल्यार बेग्यानच्या बेग्यान हे जे स्कुलाचें काम जें आसा तें काम आमी सुरवात करतले. आमकां जाय की बरे तरेन आमचे भुरगे शिकलेले, तांकां बरी फेसिलिटी मेळ्ळी. एक एडवान्स म्हणल्यार प्रायवेट स्कुलान मेळटा तेच्याकून बरी फेसिलिटी जी आसा ती ह्या प्रायमरी स्कुलान मेळटली. आनी जेन्ना सुर्लाबाटान आमी पळयता की कितलेशे जाण आमचे भुरगे हांगा येता, शिकता आनी फुडें बरे हितून पावल्ले आसा. आयज कितलेच भुरगे आमी पळयता की कोण एडवोकेट जाला, कोण डॉक्टर जाला, कोण बऱ्या उद्योगाक लागलेलो आसा, कोण बऱ्या कामाक लागलेलो आसा, कोण बरे ऑफिसर्स जाल्ले आसा. सो हें जेन्ना पळयता तेन्ना आमकां खूब उमेद भोगता
की अशेंच आमचे भुरगे फुडें वचपाक जाय आनी हेज्या फुडें बसून जेन्ना हे माणकुले भुरगे आयज हांगा आसा तेय अशेंच फुडें वयतले. आमचो कितें आदार आसा तो आदार तुमकां सदांच मेळटलो, आदार सदांच लाभतलो, जे करून आक्षी, सुर्लाबाट आनी बाकीचे आमचे सानंद्रे मतदारसंघाची उदरगत जी आसा ती उदरगत आमी प्रायोरिटीन घेता. प्रत्येक कडेन कितेंय कामां आसा नाल्यार तुमी निश्चितपणे आमकां सांगचें, ती कामां आमी आमचे कडेन जाता त्या पद्दतीन आमी करून काडटले. फाटीं पळोवपाचें ना, आमी विरोधकांत आसून बसून आमचे कडेन जाता त्या पद्दतीन आमी कामां करता आनी हेजे फुडेंय आमची ती कामां जातली. तशेंच हांव धन्यवाद आवडटा आमचो आनंद जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा तेणेन आमकां खूब हांगा कॉन्ट्रॅक्ट घेवन आयज हे फेसिलिटी तेंच्या माध्यमांतून आमकां मेळटली. आनी कितेंय तुमकां दिसता इन्स्टॉलेशना टायमार जावं आनी कितेंय दिसता जाल्यार तुमी तांकां कॉन्टॅक्ट करपाक शकतले. आनी आमच्या हितून तेंच्यांनी बाकीची खूब कडेनूय कामां घेतलेलीं आसा, तीय बरे भशेन चालीक लागलेलीं आसा. सो अशीच फुडें बसून ती कामां जातलीं. आनी बाकीचे सगळे PTA कमिटीज जावं आमची टिचर्स आनी भुरग्यांक आनी पेरंट्सांक सगळ्यांक खरेंच काळजांतल्यान देव बरें करून म्हणून सोदता. तुमी सदांच म्हाका हांगा उलो मारता, हांव तुमच्या वांगडा सदांच उल्याक येता आनी फुडें बसून उल्याक येतलो. ती हें करून हांव चड आनी वेळ घेयना. देवी शारदेचें नांव घेवन आमी आयज हो जो डिस्ट्रिब्युशन आसा हें चालू करुया आनी देवी शारदात आमच्या मनान, सगळ्यांच्या मनान, काळजांत एक बरी उर्बा आवणेतली आनी फुडें कशें वचपाक जाय ती आमकां वाट दाखयतली. देव बरें करूं. थँक्यू. ओपन फोटो तो घेऊन ये. दोन बॉक्सां दिवया पयलीं. कोण घेता? दोग जाण भुरग्यांक पळय. टिचर यो, तूं राव, यो तुमी अशें राव, तूं असो यो. टिचर यो, तूं राव. राव टिचर येता, तुमी सदर घ्या. तो हे का डेस्कटॉप कर, डेस्कटॉप दावा तो आनंद. नाव सर घ्या बरं दादा काय हे फुडें दवरया, फोटो काडले मागीर तुम्ही मागीर इन्स्टॉल करून दितले ना का? फुडें दवरया फोटो काड. तुम्ही अशें राव. भुरग्यांक घेवया जातले स्टेजीर. थोडे भुरग्यांक पळय राव. अमीना, दानवी, अर्पिता, यो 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 भुरगे फुडें काम अशें अशें फुडें राव. तुमी फुडें राव, अशें राव. यो फुडें राव.
गिरिदास असो उलटो घाल हय दिसता दिसता असो असो यो यो बाय यो तशें आयला यो बाब आनंद बाबचो आनंद बाब यो तुम्ही लेट यो पेरेंट्सांकूय राव न्ही मरे अशें या तुमी या सकयल राव अशें राव या सकयल या लॉज नाका या तुमी राव सायडीन फाटल्या रा उबे रा फाटल्या रा हय फाटल्या रा आज वार्षिक शारदोत्सव प्रित्यर्थ आज आमचे मदीं गोंय विधानसभेचे 7 आंध्रे मतदारसंघाचे आमदार येयल्ले आसा श्री विरेश बोरकर. खरेंच बरें दिसता आजच्या उमेदीर सारकें, कित्याक आमी फाटले हेका पळयता अशें पळोवन गेले की फाटले कित्येक आमदार जावन गेले, अजून पर्यंत कोणूच आमदार ह्या शाळेक भेट दिनासलो. आनी जेन्ना ही शाळा बंद करपाचो टायम येयलो आनी गव्हर्मेंटान कितें तरी हाडलें बंद करपाचें, जेन्ना आमी आमच्या आमदाराक उलो मारलो तेणी अवघ्या सांगता आपूण येता म्हणूंक लागलो आनी तेणी हांगा मोठी मिटींग घेवन आमचे शाळेक हांगा सपोर्ट केलो आनी आमी सगळे तुमच्या सहकार्यान फुडें आमी गेले आनी आमची ही शाळा आतां भुरगे कमी म्हणून बंद करपाचे तेंचे आशिल्ले, पूण आमचे भुरगे आतां वाडत गेल्ले आसा. आमकां हांगा टिचरी तश्यो बऱ्यो मेळिल्ल्यो आसा, बरें शिक्षण हांगा जाता. हांव मागता पेरंट्सा कडेन तांकां तुमी भायर घालचे पेक्षा हांगा घालात, जे करून आमची शाळा हांगा टिकोवन उरतली. आज आमदाराच्या बाबतींत हांव थोडक्यांत अशें सांगता, आमी सांगत आसता, तुमी जाणा ताका एसेंब्लीक पळयलो आसतलो, तो आपल्या मतदारसंघा पर्यंत उलयना, तो सगळे गोंयभर उलयता आनी तुमी जाणा तेजी स्पिची कश्यो आसता त्यो. आनी असलो आमदार मेळपाक आमकां एक व्हडलें भाग्य आसा आनी खरेंच आमी तेजे हें करपाचें अशें आहा, कित्याक शाबासकी असो सत्कार सुद्दां करपाचो, कित्याक असले बरे आमदार आमकां आनी केन्नाच मेळचे ना अशें म्हाका दिसता. कित्याक आज पर्यंत तेणी कितें आमकां ना म्हणलो, आमकां
हे आतां आमी एक मागणी आशिल्ली आमी जायते कोणा कडेन गेले आनी मागले आमकां अशा प्रॉब्लेम्स जाता आनी तेणी सराक आमी जेन्ना म्हणलें सर आमकां एक लॅपटॉप आनी स्पिकर तसलें कितें तरी एक जाय कित्याक आमच्या भुरग्यांक केन्नाय मायकाचेर हें करपाक प्रोग्राम जायते आसता तेन्ना अशें म्हणलें तेन्ना तो म्हणलो आपूण अवश्य आपूण तुमकां हें करता तुमी दिवपाची गरज ना आनी जेन्ना तेणी सांगलें आनी खरें आमचें लक म्हणपाचें आतां म्हाका दिसता ही स्किमूय हेजेर पुरतीच सोंपलेली आसा आनी आमकां हें व्हडलें हें आसा सराक त्या खातीर हांव धन्यवाद दितां आनी तो सदांच आमच्या हाका केन्ना उल्याक केन्ना ना म्हणना ताका मागता सरस्वती तेज्या तो ओठार रावचे आनी जे गोंयभर तो गाजयता ते अशेंच तेणी आमच्या मतदारसंघान तेणें असो कार्य करचें आनी बरें आमच्या भुरग्यांक प्रोत्साहन दिवन फुडें ह्या फ्युचराक ह्या भुरग्यांक तेणी फुडें डॉक्टर तांकां कितें कितें घडोवन वयता तशें तांकांय मदत करची आनी बरे तरेन आपलो मतदारसंघ सगळो फुडें व्हरचो हें मागता आनी देवा कडेन मागता ताका बरें आरोग्य दिवन ताका अशीच आमची सेवा करची आमी ताकाय आमी सपोर्ट करचो असो मागता आनी देवीक नमन करून 2 शब्द वोट ऑफ थँक्स दिता आनी सगळ्यांक हांगा उपस्थित रावल तांकां धन्यवाद सगळ्यांक.